बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जो कोण आज जनान दिवसाचे आशितात तांच्या संगत आमी संतोष पावता आनी तशेंच आज भाग्यवंत कुटुंबाचें फेस्त तुमचे समेस्तांची कुटुंबां भाग्यवंत जावन दी, पवित्र जावन दी. भाग्यवंत कुटुंबाचें जेजू मोरी आनी जुजेची विस्नार आशिर्वादां तुमचे, तुमच्या कुटुंबाचे, तुमच्या व्यापार वैभटाचेर आनी तुमच्या सरसंगतीचेर आमी मागता. जनान दिवसाचेर शितात सीझर सुवारेस, मेलबॉर्न. जसिंता डिसोजा कुलशेकर, अनिता डिसोजा on 54th birthday. Victor George Fernandez on the occasion of birthday of Jovita and Jonita Gonsalves, Suyog Nagar, Vasai. Wedding anniversary celebrated by Michelle and Ajay on their 5th wedding anniversary. Wilson and Prafulla Desa, Dubai. 27th wedding anniversary of William De Silva and Eugene De Silva. 33rd wedding anniversary of Robert and Teresa De Souza Panir. 40th wedding anniversary of Urban and Celine Andrade Ferrar. 50th golden jubilee of Abri and Sabina De Souza. 50th wedding anniversary or golden jubilee of their wedding, Abri and Sabina De Souza. Ryan and Fiona De Souza. Anita and Gerald De Souza. Felix and Sunita Norona Panir Derlakatte. Robinson Furtado and Rachel Miranda Mangalore. देवाक अर्घांनी होगलाप दितात तांच्या जिवितांत ह्या दैवीक रितीन मंदिराद्वारे देवान केल्ल्या सर बरेपणा पासत. रोशन डिसोजा पुत्तूर, प्रफुल्ला डिसोजा सालच्या मानाक मुल्की तावन, भगवंतरिंदा तिच्या मानाक रोहन आनी रोशल गोन्साल्वीस. जॉयल जॉयलिन मिनेजस पांगळा. डॅग्नी फेर्नांडीस बिकर्नाकट्टे. विनोद लोबो उर्वा. मॉली डिसोजा अत्तावर. मीरा पिंटो जेजू बाळकाच्या मानाक. शारन कार्डोजा सांत आंतोनीच्या मानाक. विना मारिया डिसोजा पलिमार. रोशन सिक्वेरा पेरमुदे. इवलिन मस्कारेनास being healed from skin allergy. Rachel Miranda for protection from great accidents. Janice Jessica Diana Jerome Suarez, Udupi. Kiran Ferrao for good health and peace. मरणांतीक पेड्यांतल्यान देवान निवारलेल्या पासत, कॅन्सर पिडा गूण केल्ल्या पासत, वक्ताचे कर्साचे पयशे दान दिल्ल्या कोणी दान ह्या उदारमनाच्या दानीन दान दिल्ल्या पासत, घराचें काम वेळार पंथा पावल्ल्या पासत, बँकांतले रीण मेळ्ळेल्या पासत, आर्थीक अडचणी पयस केल्ल्या पासत, जाग्याचे समस्या आसले तातूंत वय न्यायनीत मेळिल्ल्या पासत आनी वेळार जागो नावार जाल्ल्या पासत, जागो विकून गेल्ल्या पासत, भुरग्यांक परगांव शिकोवंक साध्य जाल्ल्या पासत, भुरग्याच्या शिकपाक परगांव धाडिल्लें सुरक्षीत वचून पावल्ल्या पासत, पर्मनंट विजा मेळ्ळेल्या पासत, पर्मनंट रेसिडेन्सी मेळ्ळेल्या पासत, कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत, बरें काम मेळ्ळेल्या पासत, बरी सैरीक जाल्ल्या पासत, काजाराचें कार्य, रोसाचें कार्य आनी खराराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत, सर विघ्नां अनवरांतल्यान देवान निवारलेल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. तर आमी म्हणया, अर्घ आनी होगलाप तुका सुमिया जेजू. अर्घ आनी होगलाप तुका सुमिया जेजू. आतां विविध त्या पासत मागोवंक उलो दिला, तांचे पासत मागया. मीरा कुटिनो फॉर द स्पेशल इंटेन्शन, and then Jacinta D'Souza Karkala, Teresa K. Upadhyaya for success in a property case, Felix Sunita Norona Derlakatte Panir, Christine Pinto and Kutam Mangalore, Liam Queenie for the good health of Matthew Queenie, बरी भलायकी लाभच्या पासत, पिडा गुण जावच्या पासत, सर्जरी बऱ्या तरान जावच्या पासत, वय PCOD आनी रक्तस्रावाच्या समस्यांतले देवान निवारच्या पासत, भुरग्याचें देणें लाभच्या पासत, बरी सैरीक जावच्या पासत, काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जावच्या पासत, सर कश्ट हळ जावच्या पासत, पर्मनंट विजा मेळच्या पासत, पर्मनंट काम मेळच्या पासत, कामाच्या जाग्यार सांबाळ मेळनासा, जायते म्हयने जाले सांबाळ मेळच्या पासत, काम वेचार आसा ती कंपनी लॉसान वचना अशें, काम होगडायन अशें, काम पर्मनंट जावच्या पासत, आनी गांवा अपॉयंट करून चिंतलां कामाच्या जाग्यार सुटी मेळना वेळार ती सुटी मेळच्या पासत,
कॅनडाक विजा मेळोवच्या खातीर थंयसर दुयेंस मांडतर आसा मांडतरा वचून पावच्या खातीर घराचें काम धरलां वेळार पंता पावचे बसत काजाराचें कार्य रोसाचें कार्य आनी कराराचें कार्य सगळें बऱ्या तरान जावचें बसत पयशांची अडचणी आसतात तांचे निवारचे बसत भुरग्यांनी आवय बापाय सारके सांबाळिनात वय भुरग्यांनी आवय बापायची दया दाखोवन तांकां बरें करून तांचे उतर प्रायर तांणी सांबाळचे बसत घरांतले समाजचे सगळे इतर जावचे बसत शांती समाधान राज करचे खातीर मागो उलो दिला आमी म्हणया आयक आमचें प्रार्थन येसुमिया ऐकमशी प्रार्थना येसुमिया आतां आमी मरण पावल्या समेत आमच्या मालगण्या पासत मागया देवादीन बेनेडिक्ट डिसोजा आनी फ्रांसीस डिसोजा निर्मार्गा अननोन सोल्स बाय एडविन लोबो देवादीन ग्रिगरी फेर्नांडीस कालातूर 7th डेथ एनिवर्सरी ऑफ जेरोम पिंटो SN पिंटो बेलतंगडी जोसेफ एंड सेवरिन सुवारेस पावंजे बेनेडिक्ट डिसोजा पाणे मंगळूरू जोसेफ पिरेरा फेलिक्स पिरेरा डेथ एनिवर्सरी ऑफ एंटनी सिल्वेस्टर डिसोजा आणि अपोलिन डिसोजा फ्रॉम किरेम थॉमस तेल्ला डिसोजा मुल्की एडवर्ड आणि म्युरल डिसोजा बजपे सोसा गेल्या कुटुंबात मरण पावल्या समेस्त उडास करता गॉडविन डिसोजा बजपे सोसा गेल्या कुटुंबात मरण पावल्या समेस्त उडास करता गॉडविन डिसोजा फाक्षिकेरे आणि कुटुंबात मरण पावल्या समेस्त उडास करता सिसिलिया मिनेजस दुबई देवादीन आल्बर्ट आणि जॉस्विन रोना कारकळा देवादीन जेकब डिसोजा जुडिथ मास्करेनस ऑन 94th बर्थ रिमेंबरन्स रॅन्स केतल डिसोजा लॉयड लोबो ताकोडे अँटनी डिसोजा साल्वादोर फेर्नांडीस पास्किन डिसोजा पेरमोदे मेरी लोबो वामांजूर डिसोजा गेल्या आनी नोरान गेल्या कुटुंबात मरण पावल्यान सुडास करता फेलिक्स फ्लेक्सन पुलकत्म्या सुडास करता एवलिन मास्करेनस देवादीन डियोग फेर्नांडीस पेरमोदे ग्रेटा विल्सन फादर स्वेबर्ट डिसोजा SJ पुलकत्म्या सुडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट देवादीन रेमंड आनी स्टॅनी पिंटो मँगलोर सासनास विषय दी तांकां येसुमिया निरंतर प्रकाश तांचेर फंगोदी समाधान ते विषय घेवन दी आमेन सरलेल्या समेस बाळ तांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधान विषय घेवन दी आमेन उठ उठ जेरुसाल्या मोर तू संतोसा सोमी देव तुजो येता पातकां थावन सोडो उगड तुझे दोळे लोकां जमा पोळे तो येता संतो समाधान दिवच्या उठ उठ जेरुसाल्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसू तुमचे सोबे आसो जेजू ख्रिस्त दय म्हज्या मोगाळ भावनो आनी भयणीनो क्रिस्मसाच्या आठवड्यांत आमी आसाव आनी आमकां आसा बरी परब जेजू मरी आनी जुसे हांच्या पवित्र कुटुंबाची परब भाग्यवंत कुटुंबाची परब आमी म्हणटा आनी आज आमच्या कुटुंबा खातीर देवाक प्रतीक तरा नरगां दिवया आमकां देवान कुटुंब एक देणे जावन दिलां कुटुंबांत आमी एक देणे जाय म्हणून जशें जेजू मरी जुसे तांचें कुटुंब पवित्र एकामेकाक ती देणी जाली आनी आमकां एक देख तांणी दिली आनी ती आमकां कुरपाय दितात देखून आज आमचें कुटुंबां जेजू मरी जुसेक आमी भेटोवन दिवया तो सुदैव पवित्र कुटुंब पवित्र केल्लो आमचीं कुटुंबांय पवित्र करतलो एक घडी भोर आमचे दोळे आमी दंपया सुमयाक मेळोवंक आमी आयल्या ह्या बलिदानांत विशेशरान ताका आमी मेळटा तो आमकां ताचें उतर दिवन आमचो भावार्थ जिवो करता ताचें मांस आनी रगत दिवन आमचें पोशण करता आज आमकां मात्रणी आमी कोणा खातीर मागता आमचीं कुटुंबांय पवित्र तो करता ह्या खातीर आमकां समर्पण कर आमचीं कुटुंबां आमी बडयत आसतना आमची मनां काळजां ताका उक्तीं करया ताच्या मोगाक आनी कृपेक आमची ल्हान व्हड पातकां सुम्या विरोध कुटुंबांत एकामेका विरोध केल्ली सगळीं सुम्याक आमी समर्पण कर ताची काकुळट आमी मागोवन सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पददार देवा
आनी तुमकां भाव भयणीनो मुसगुण्या सारून सांगता मनांची दोन तोंडां सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हडलो अपराध ह्या बसत भगवन सदांच संकवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनात करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिया काकूळट कर, सुमिया काकूळट कर, Krista काकूळट कर, Krista काकूळट कर, सुमिया काकूळट कर, सुमिया काकूळट कर. देवा महिमा देवा महिमा देवा उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवा पासून आम्ही तुका वाकणता सुम्याची सुख्रिस्ता बापाच्या एकल्यास पुता सुमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूळट कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रत्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेसू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन आमेन आमेन. प्रार्थूया. देवा सर्गींच्या बापा आयच्या दिसा पवित्र कुटुंबाचे जिवीत आमच्या दोळ्या मुखार घालून आवय बापय भुरग्यां मदें मोग आनी मान कितलो पवित्र आनी कुटुंबाचें जिवीत कितलें मोलादीक तें तूं शिकयताय तर आमच्या कुटुंबांनी सगळ्यांनी एकामेकाचो हुस्को धरून आपल्या भुरग्यांक तुजीं भुरगीं कशीं वाडोवंक आवय बापायक उसवाड आनी बोळ दी आनी भुरग्यांक आपल्या वडिलांक कालती रावूंक तांकां मानान लेखूंक मोण दी. हे आमी मागता आमचे समया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुमे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवड चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. सिरकाच्या पुस्तकांतले वाचप. भुरग्यांनी आपल्या बापायक मान दिवंक जाय पूण सर्वेस्परान आदेश दिला आनी पुतांनी आपल्या आवयची हक्कां मानून घेवंक जाय म्हूण थारायला.
जो आपल्या बापायक मान दिता तो आपल्या पातकाचे फारीकपण दिता. जो आपल्या आवयक मान दिता तो दिर्वे जमयतल्या मनशा परी. जो आपल्या बापायक मान दिता ताका ताच्या काशा भुरग्या उदेशी संतोष मेळटलो आनी तो प्रार्थना करतलो तेन्ना देव ते आयकतलो. जो आपल्या बापायक मान दिता ताका लांब आवक मेळटले. जो सर्वेस्पराक विधेय जावन चलता तो आपले आवयक संतोष बरीत करता. म्हज्या पुता तुज्या बापायचे उतर प्रायेर तसो सांबाळ कर. तो वंशच्या पर्यंत ताका दूख दिनाका. ताचे गिन्यान अस्क जाय जाल्यार तूं ताका सोंसणिकायेन समजून घे. तुका भलायकी आनी गटाय आसा म्हूण ताची बेपोर करिनाका. कित्याक बापायक दाखयलो मायपास केदींच विसरोन वेसोना. बागार तुज्या पातकांचे फारीकपण दिवंक तो उपकाराक पडटलो. देवाचे उतर हे. शेवट उपकार. सुम्याक भी येतात आणि ताची वाटेन चलतात ती सुभागी. सम्यक येतात आणि ताचे वाटेन चलतात ती सुभागी. सुम्याक भी येतात आणि ताची वाटेन चलतात ती सुभागी. तुझ्या हातांच्या कष्टांचे तुका खावंक मेळटले. तूं सुखे स्थानी तुझे सगळे नंदन जातले. सम्यक येतात आणि ताचे वाटेन चलतात ती सुभागी. तुझ्या घराच्या भितरल्या कुडांत तुझी पतीन फळदायक दाखवाली बरी आसतली. तुझी भुरगीं तुझ्या मेजा भोवती जैतुनाच्या कोंबऱ्या सारकी बसतली. सम्यक येतात आणि ताचे वाटेन चलतात ती सुभागी. सर्वेस्पराची बेबिरांत असलेल्यांक असले भाग फावो जातले. सियोनांतलो सर्वेस्पर तुजेर आशीर्वाद घालूं. सगळ्या तुझ्या जिवितान जेरुसलेमाचे सुभापो बोलेव तुका फावो जावं. सम्यक येतात आणि ताचे वाटेन चलतात ती सुभागी. सुम्याक येतात आणि ताचे वाटेन चलतात ती सुभागी. सांत पावलून कोल्लेसगरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, देवान विंचून काडलेलीं तुमी पवित्र आनी ताका मोगाचीं देखून कणवळायेचें, दयाळायेचें, दीनपणाचें, मोवाळायेचें आनी सोंसणिकायेचें काळीज तुमकां आसूंक जाय. एकामेकाक सोंसून व्हरा आनी एकामेकाक दुरसोंक कारण आसा तरी एकामेकाक बोगशिया. तुमी दितात तें बोगसणें सोम्यान तुमकां दिलां त्या बोगसण्या बरी जावं. पूण ह्या सर शेगुणा प्रास चड तुमचे थंय आसूंक जाय मोग हे शेगूण संपूर्ण करता आनी तें एकवटायता. क्रिस्ताचें समाधान तुमच्या काळजांनी राज करूं. एक कुडीचे सांदे तुमी जाल्ल्यान
त्या समाधानाक तुमकां आपोवणें मेळ्ळां. ह्या शिवाय उपकारी मनाची तुमी जाया. क्रिस्ताचें उतर तुमच्या काळजांनी उदंड भरून आसूं. खऱ्या जणवायेन एकामेकाक शिकया आनी बोधबाळ सांगा. किर्तनांनी गितांनी आनी आत्मीक काव्यांनी गायन करून तुमच्या काळजांतावन देवाक अर्घां दिया. उतरान जावं कर्णेन जावं जें कितें तुमी करतात तें सक्कड सोम्या जेजूच्या नांवी करा. ताचे मारिफत देवा बापाक अर्घां दिया. पतिणेनो तुमच्या पतींक तुमी काल जाया. सोम्या थंय तुमकां तें सहजलें. पतीनो तुमच्या पतिणेचो मोग करा आनी तांकां कठिणायेन सले नाकात. भुरग्यानो सर्व संगतींनी तुमच्या वडिलांक काल जाया. हें सोम्याक खरेंच मानता. बापायानो तुमच्या भुरग्यांक बेश्टेच चिडाय नाकात आनी तीं बिजूड जावंक कारण जाय नाकात. देवाचें उतार हें. देवाची व्हड उपकार. हालेलुया, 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 हालेलुया. ख्रिस्ताचे समाधान तुमच्या काळजांनी रास करून. ख्रिस्ताचे उतार तुमच्या काळजांनी उदंड भरून आसूं. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. ते ज्योतिष गेल्या उपरांत सर्वेस्पराचो एक दूत जुजेक स्वप्नांत दिश्टीक पडोन म्हणालो, उठ, बाळकाक आनी ताचे आवयक घे आनी इजिप्ताक पळून वच. परत्यान हांव तुका सांगतालो त्या पर्यान थंयच राव. बाळकाचो जीव काडचे खातीर हेरोद ताची सोदना करच्यार आसा. जुजे तक्षण उठलो. आवय भुरग्याक घेवन रातां इजिप्ताक भायर सरन गेलो आनी हेरोदेच्या मरणा पर्यंत थंयच रावलो. अशें पूर्ण जालें प्रवाद्या मारिफात सर्वेस्परान म्हणलें तें. इजिप्तांतावन म्हज्या पुताक हांवें आपोवन हाडला. हेरोद मरतस सर्वेस्पराचो दूत इजिप्तांत जुजेक स्वप्नांत दिश्टीक पडोन सांग लागलो, उठ, बाळकाक आनी ताचे आवयक घे आनी इस्रायलाच्या गांवाक पाटी वच. कित्याक भुरग्याचो जीव काडूंक सोदतले ते आतां मरण पावल्यात. जुजे उठलो आनी बाळकाक आनी ताच्या आवयक घेवन इस्रायलाच्या गांवाक पाटी आयलो. पूण हेरोदी उपरांत ताचो पूत आर्केलांव जुदेयाचो राय जाल्ल्या म्हणून आयकून थंय वचोंक तो भियेलो आनी एक स्वप्नांत ताका कळीत केल्ल्या प्रमाणे तो गलिलिया प्रांताक गेलो आनी थंय नाजरेत
नांवाच्या शहरांत वचून रावलो. अशें पूर्ण जालें प्रवाद्या मारिपात म्हणलें तें. ताका नाजरेतगार म्हणून आपयतले. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. आज जेसू मोरी झुजे एक कुटुंब भगेवन देव आमचे मुखार दवरता. कित्याक आमी आमची जिणी वा आमची कुटुंबां पवित्र करूयेत वा आमचो देव आमची कुटुंबां पवित्र करता म्हणलो संदेश आज आमी नियाळ्या. कशें आमची कुटुंबां पवित्र जातात. पयलें कुटुंबां पवित्र जायचे आज तुमचे मुखार हांव थोडी नियमां दवरतां, सुत्रां. फर्स्ट, कुटुंब देवाचें योजन म्हणून आमी समजूं जाय. कुटुंब देवाचें योजन. आनी भगवंत त्रिंदद आमी म्हणटना बाप पूत पवित्र आत्मो कुटुंबांत जियेता. तांचें तें एकवट आसा आनी ह्या एकवटान कुटुंबांत जियोवचो आमचो देव आनी जेजू मनीस जावन कुटुंबांत जल्मलो आनी कुटुंबांत जल्मोन वाडोवन कुटुंबांत कितें करी जाय सकड कर तें कुटुंब पवित्र केल्लो जेजू आज आमी आमचें कुटुंबां देवाचें योजन म्हूण समजल्यार आनी ह्या योजनांत आमी मुखार गेल्यार आमचें कुटुंबां पवित्र जातात. देखून एक बिस्प डेजमंड टूटू म्हणटात, ताचें नांव तुमकां नांव गुर्तू ना जाल्यार व्हडणी, तो म्हणटा आमचीं कुटुंबां देवाचें देणें. आमी विंसूंक ना. आमी आमचीं कुटुंबां विंचल्यान गी, आमच्या आवय बापायक विंचलां गी, आमच्या भुरग्यांक आमी विंसूंक जाता गी. सर कुटुंब देवाचें देणें. कुटुंबां जिवीत कितलें मोलादीक आनी तो मोग तो बांद कितलो एकवट गरजेचो मोगाळ भगवान म्हणाय आज मोरी झुजे आनी कालें जेजू तेका हांयकी आमी पळोवया. ती देवाचें योजन म्हणून समजोन देवाच्या योजनांत ती मुखार सरली. पयलें जेजू. जेजू संवसारी आयिल्लो मनीस अस्कत बाळ जावन कुटुंबांत मोरयेच्या गर्भांत जल्मलो आनी झुजेक पस्को बापय जावन दिलो. तो देवाच्या योजना कुशेक कालजलो मात्र न्ही, जी मोरी आनी झुजेकी कालजलो. जेजू वडिलांक कालजलो जालो गी जालो. लुकास एवांजेला वचवर 2:50 वळ पळया. जेजू मोरी आनी झुजेक कालजदा. 12 ते 30 वर्सां म्हणसर आमकां जेजू विशयन कांय आयकूंक मेळना. वांजेलान मेळटा गी. 12 वर्सांचो आसतना देवळान सुकलो, पूण देवळान सुकल्यार व्हडणी उपरांत मेळ्ळो. 12 ते 30 वर्सां ताणें कालें गेलें. खंय आहलो तो? खंय आहलो? घरांत आहलो. भोवशा इल्लें रांदतालो, आवयक इल्लें उदक काडटालो, इल्लें शिंतालो, इल्लें सुताराचें काम करतालो. आमी चिंतचे नाका जेजू खाली कुर्सार, पूण ताची सादी जिणे. जेजू एक देख. आज कुटुंबांत जर तर हो एकवट मोग आसा जाय, आज आमी देवाचें योजन तर आमी काम करूंक आसा. जेजू बरीच आज भुरग्यांनी केल्यार जेजू एक आदर्श आमकां. आनी थंयसर कालें बरयलां वांजेलान एक उतर दिलां. लुकास एवांजेला वचर 2:50 वळ कालें बरयलां. वास लूक चॅप्टर 2:51. उपरांत जेजू ताचे तांचे सांगाता नाजरेता गेलो. तांकां तो खाल जावन तांकां खाल जावन जियेलो. वंडरफूल स्टेटमेंट. मोरयेक आनी झुजेक खाल जावन जियेलो. मागीर पूण ताचे मातेन वो सळ सांगती आपल्या अंतस्करणांत जागोवन दवरले आसो. मागीर आनी जेजू देवाक आनी मनशाक मनशान मानवल जावन जानवायेन आनी प्रायेन वाडलो. मानवल्लो जावन जानवायेन प्रायेन वाडलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. पळया जेजू विशयन आमी इल्लें समजलें. आतां मोरयेन कालें गेलें. देवाचें योजन, देवाची खुशी म्हणून मोरयेन कशें देवाची खुशी केली तिका बरी खबर आयिल्लीच तिची खुशी भोवशा दुसरी जाली. पूण देवान ताचें योजन कळीत केलें. ती म्हणाली आपले सुम्याची साकण तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजें तें
जावं उतरान आनी करणे उतरान प्रत्येक तरान वय म्हणाली हांव देवाची खुशी करता हांव म्हजी करना आनी हांव सर्वेस्पराची साकर तुज्या शब्दा प्रमाणे जावं मरियन केलें आनी आतां जुजे आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें जुजे एकलो विशेश मनीस एकूच एक उतर उलोवना बायबलांत ताचें उतर तुमकां वाचलां गे जुजेन म्हणलें खंयचें उतर आसा गे तशें म्हळ्यार ताच्या जिवितांत उलोवना म्हण न्ही उलयला तो पूण बायबलांत एकूच एक उतर ना ताचें जुजे सायलंट मॅन आनी ताची जिणी गुप्ती हिडन लायफ पूण ताची जिणी पळया एक नितीमोन मनीस तो हेरांक दुखोवंक नाका मोरयेकी दुखोवंक नाका आमी जाणां पयले फावटी तो गब्रियल दूत स्वप्नान दिश्टीक पडटना मातेवस वांजेलावस्वर 1:19 and 20 मातेवस वांजेलावस्वर 1:19 आनी 20 वळ पयले फावटी मोरयेक तुजी पोतीन म्हणून घे मोरयेक सोडनाका आनी सोडूंक चिंतलें पूण मोरयेक दुखोवंक नाका ताणें मोरयेक पत्राव येत आसलें जाल्यारय तो मोरयेक आपाकीर धाडना दुखयना आपूण नितीवन म्हणून आनी एक लाख दुखयना तो पूण देवाचें येवजन ताका कळटा काले म्हणटा मॅथ्यू 1:19-20 कितें बरयलां तिचो पती जुजे नितीवन मनीस तरी मोरयेक आपाकीर्त हाडूंक ताका खुशी नातली देखून ताणें तिका गुप्ती जोडचें म्हणून चिंतलें पूण ताणें अशी आलोचना केली तितलेच ताका स्वप्नांत सदेस्पराचो एक दिश्टी पडलो आनी म्हणालो जुजे दाविदाच्या पुता मोरयेक तुजी पतीन म्हण तुज्या घरा हाडूंक भियेनाका कित्याक तिचे तें गर्भसंभव पवित्र आत्म्या वरवीं जाला पळया जालें स्वप्नान सांगलें पती येलो देवाची खुशी म्हणून ताणें कान गेली आनी आयच्या वाचपान इस्रायल तें इजिप्ताक पळयान 3 फावटी दूत दिश्टी पडता खंयचो दूत दिश्टी पडलो जुजेक स्वप्नान खंयचो गोतुना जुजेक स्वप्नान दिश्टी पडलो दूत खंयचो गब्रियल बडवो येवन देवाचो संदेश ताची खुशी येवजन कितें म्हणून स्वप्नान पयले फावटी मोरयेक पतीन म्हण कान घे आनी आतां इजिप्ता पलायन करता आसतना 3 फावटी आयला तुमी आयच्या वांजेलांत वाचल्यार 3 फावटी एक फावटी इजिप्ता वचूं मागीर पाटी येवं पाटी येतना परत आनी एक फावटी सो 2-3 फावटी आनी जुजे देवाची योजना काल जाता मंगळ भवानी बणी पळया आजामी देवाचें येवजन कुटुंब म्हणून पातयेवन देवाच्या उतरांचेर आमचें जिवीत बांदल्यार खंडीत आमचीं कुटुंबां पवित्र जाता देखून हांव मुखार आतां आमचीं कुटुंबां पवित्र जायचीं जाल्यार तुमचे मुखार 5 संगती मात दवरता मोठव्यान पयलें आमी देवाची योजनांत आसा जंय तर आमचीं कुटुंबां पयलें आमी संवसारी रितीचेर न्हय देवाच्या उतरांचेर बांदिचे खंय वाचता आमी आयच्या दुसऱ्या वाचपान कोलोसकरांचें पत्रावस्वर 3:16 आनी 17 वळ पयलें देवाचें उतर कुटुंबान देवाच्या उतराक पयलो सागो पयलो मान दी जाय जर कुटुंबान देवाचें उतर आसा देवाचें उतर वाचतात कुटुंब देवाच्या उतरांचेर बांदतात संवसारी रितीचेर न्हय मोबायलाचेर न्हय संवसारी संगतींचेर न्हय संवसारी राटावळींचेर न्हय पूण मागणें देवाचें उतर बायबल आसा तें कुटुंब पवित्र जाता देव पवित्र करता देखून कोलोसकरांचें पत्रावस्वर 3:16 आनी 17 वळ कालें बरयलां कोलोशियन्स 3:16-17 कितें बरयलां क्रिस्ताचें उतर तुमच्या काळजांनी उदंड बरोवन आसो कोणाचें उतर आसा जे क्रिस्ताचें उतर तुमच्या काळजांनी उदंड बरोवन आसो मागीर खरें जन्मयेन एकामेका शिकया खरें जानवायेन मागीर आनी बुधबाळ सांगा कीर्तनांनी गितांनी आत्मीक काव्यांनी गायन कर तुमच्या काळजांत हांव देवाक अर्गां दिया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पयलो विशय जालो दोनी हात वयर उबारा आमच्या कुटुंबांनी आज मागणें आसा देवाक पयलें सान आसा तर आमचीं कुटुंबां जेसू मरी जुजे बरी
पवित्र जातले. एक घडी स्तुती कर मागा. हालेलुया, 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 हाले सर कुटुंबाखातीर, आमच्या कुटुंबाखातीर हर गां देवया समयाच्या नांवान आज. हालेलुया, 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 हालेलुया लॉर्ड. थँक यू लॉर्ड, थँक यू जीसस. तळी पिडून देवाकर गांधी. तो पहिलो विषय मागणे देवाचे उतर च्या कुटुंबांनी आसा तर देवाच्या योजनांत आसूंक जाता आनी कुटुंबां पवित्र जाता. दुसरो विशय आनी एक मागणे आल्यार पावना. मागणे केल्या उपरांत आनी एक विशय जाय, मोग आसा जाय कुटुंबान. सगळ्यांच्या किसड कालें आसा जाय मोग आनी हुस्को. एकामेकाचो मोग हुस्को आसल्यार कोलोसकरांचें पत्र वचवर 3, 14 आनी 15 वेळाच्या दुसऱ्या वाचपान पुरो विशय आसात. दुसऱ्या वाचपान कोलोशियन्स 3, 14, 15 घालें बरयलां. पूण ह्या सर शगुनाप्रास सोर शगुनाप्रास सर तुमचे थंय आसूंक जाय. तुमचे थंय आसूंक जाय मोग मोग. मागीर मोग हे शिगून संपूर्ण करता मोग सगळे शगून संपूर्ण करता आनी ते एकवटायता. एकवटायता. मागीर क्रिस्ताचे समाधान क्रिस्ताचें समाधान तुमच्या काळजांनी रास तुमच्या करून काळजांनी रास करूं. एका कुडीचे सांदे तुम्ही एका धरला. कुडीचे सांदे जाल्ल्यान त्या समाधानाक तुमकां आपोवणें मेळ्ळां. समाधाना तुमकां आपोवणें मेळ्ळां. देखून मोगाळ भवान एका कुटुंबान मागणें आसल्यार मात पावना. ताचे उपरांत मागणें, दुसरें जाय मोग आनी हुस्को. पूण मागणें गरज. पयलें मागणें, मागीर नेक्स्ट मोग तें गरज. एक पुडी मदर तेरेसा कडेन कोणें विचारलें गे, संवसारार शांती स्थापन करूंक हांवें कितें करी जाय. मदर तेरेसा म्हणाली गे, संवसारार शांती स्थापन करूंक तुज्या घरा वच आनी घरच्यांचो मोग कर म्हळें. कुटुंब एक मुळावी पवित्र सभा म्हणटा पापसाहेब जुआंव पावल II, जॉन पावल II. देखून मोग आसूं दी, मोग हुस्को आसा पडली. मागणें तशेंच मोगान करचें. आमी हांगासर पाद्राप हांवें म्हणजे पाद्रापांक धाडलाय. आमी सकाळीं 6 वरार उठोन मागया. 6:10 आमकां प्रेयर ऑफ द चर्च आसा. एक याजाक म्हळ्या उपरांत आमी एक आंगोण कान गेल्या. खंयचें आंगोण? मीस कळल्यार योडणी डिवायन ऑफिस कळोंक ना. हो आमचो कायदो. देखून फाल्यां सकाळीं हांव मागणें करना जाल्यार हांवें लेख दिवंक का? देखून एका घरांत मागणें ना जाल्यार कशें कुटुंब पवित्र जावचें? सो एका घरांत मागणें देवाचें उतर बायबल फर्स्ट गॉड. आनी ह्या देवा तें देवाच्या योजनांत तें घर आसा जाल्यार मागीर मोग खंडीत देव करपा दितलो मोग करूं. पूण मागणें नातल्लें कितलें काम आमी केल्यारय ताका फळ ना. तें व्यर्थ. सो फर्स्ट प्रेयर, मागीर मोग. आनी तिसरें आनी एक नियम बरें जायचें आमचें कुटुंबां. आनी एक मागणें मोग आल्यार पावना. नाणयाची आनी एक कूस आसा खंय. मोग मात न्ही, इल्लें सोडून जाता. कुटुंबान जाता, आमच्या हितेन जाता, आमच्या समस्यांत जाता, आमचें व्हडलें कुटुंब. पूण सोडून जाल्लें धर्म जिवचें न्ही. ताका जायचें आनी एक गुळी खंयचें बोक्साने. देखून कोलोसकरांचें पत्र आज आमी आयचें दुसरें वाचप. 3रा वचर 12वी 13वी वळ. जर मागणें आसा देवाक पयलें स्थान, मागीर मोग आनी हुस्को आसा, मागीर उपरांत बोक्साने आसा. सोडून जाल्यार आमी जाता, आमी मनशां. सोडून जायनातलें कुटुंब आसा एकच जाग्यार मेळटा. खंय? सिमेस्रेंत. आळे भाव संतोश हांगा बसला, ताका गोत्ता मेल्या उपरांत मागीर कांय ना. आमी मरच्या पयलें इल्लें जियेचें. मरच्या पयलें मोग करीचे, मरच्या पयलें मागीचे, मरच्या पयलें बक्षीचे. आनी उपरांत आमी मरतना आमी लायट जावन वचचें. बरें जाता आमी कुटुंब बरें जाता, पवित्र जातलें. आतां बक्षांनी कोलोसकरांचें उतर वाचया. देवाचें उतर कितलें बापूरबायचें आमकां सांगता. सो सगळें देवाच्या उतरांत आसा. 3 गुळयो जाल्यो, उरल्यो 2 मात. 3 कोलोशियन्स 3:12-13 काल बरयलां. देवान विंसून काडलेले तुमी, देवान विंसून काडिल्लीं तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची. पवित्र आनी ताका मोगाची. देखून कणवळायेचे, दयाळायेचे, दिनपणाचे, मोवळायचे आनी सोंसणिकायेचे काळीज तुमकां आसूंक 5 जाय. संगती सांगल्यात. जून म्हयन्यांत आमी मागता जेसू बळ्या कर काळीज म्हजें. जाला हांगी
चेक करा हार्ट चेक करी जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या खर कळीज मुझे तुझ्या काळजाच तुझे बरी मोग करूंक तुझे बरी भोगसूंक तुवें केल्ले बरी करूंक थोडी आमी आमचीच करता धर्न आसा धर्न मागीर हार्ट अटॅक जाता मागीर कांय करूंक जायना पुरा काळजान दवरल्या मागीर दूख खंत पिडा नातल्ले पुरा देवाच्या राजाचें न्ही खंयचे खंयचे रास सो देखून बरी जायचे तर आमी मागणें मोग बोगसणें असलें काळीज आसा जाय मागीर मुखार कालें बरयलां 13वी ओळ कालें बरयलां एकामेकाक सोसून वरा एकामेका सोसून व्हरा आनी एकामेका दुडसून दुडसोंक कारण आसा जाल्यार एकामेका बक्षिया बक्षिया मागीर तुम्ही दिता ते तुमी दितात तें बक्षाने सोमयान तुमकां सोमयान दिल्ल्या बक्षाने बरी जा आतां सोमयान आमकां कितले बडी बक्षिलां आमी कितले बडी गुमसार जाल्या हांव सोमयान आमकां बक्षिलां घेना तर आमी सोमयान बक्षिल्ले बरी बक्षिल्यारय जाले बरो 3 आतां 4थें आनी एक गरज कुटुंब बरें जायचें सगळ्यांनी कालेंगरीचे जबाबदारी काणगेची तांची जबाबदारी हांगासर आमी एक कुटुंब 100 जणांनी तांचें काम करना जाल्यार आमचो समसो चलना तशें कुटुंबान कोण जेजू मोरी जुजे तेगांनी तांची जबाबदारी केली तशें आवय बापय भुरग्यांनी तांची जबाबदारी केल्यार कुटुंब बरें जाता देखून आयच्या दुसऱ्या वाचपान परत आसा कालें बरयलां दुसऱ्या वाचपांत आमी वाचलें न्ही कोलोसकारांचें पत्र अवस्वर मुखार वास 17वी ओळ जाल्या उपरांत मुखार कालें पोतीनीचो मोग करा पोती कालें करा पोतीनी खटीन सलय नाका मागीर भुरग्यानो वडिलांक मान दिया मागीर बापायनो भुरग्यांक चिडाय नाकात बेश्टेन चिडाय नाकात मागीर काम जाता आजकाल भुरग्यांक चिडायल्यार मागीर ती मागणेय करनात मागीर आमी सांगलें आयकना तांकां किरकिरी जाता बेश्टेन चिडाय नाकात भुरग्यांक प्रेरीत करा भुरग्यांक सांगशा की सड वडिलांनो कालें करा देख दिया तुमीच मागणें करा आज कुटुंबां बरी जायची आमी वयर तावन जायना ऑटोमॅटीक जायना पूण आमी कितें सोमयान सांगलां हें आमी केल्यार जाता 4 संगती हांवें सांगल्यो एक मागणें पयलें स्थान देवाक मोग बोगसाणें जबाबदारी लास्ट निमाणें खंयचें म्हाका सांगा पळया लास्ट कुटुंबान कितें जायचें एकामेका गौरव जायचे मान जायचे एकामेका दुखोवन उलोवचें न्हय ज्या कुटुंबान एकामेका गौरव आसा मान आज सिराकाच्या बुकांत आमी आयकलें बापायक मान दिया आवयक मान दिया सो तांकां दिवचो मान गौरव आसा एक कुटुंबान असलें आसा तर आमचें कुटुंबां पवित्र जातात आज जेजू मरी जुजेची देख आसा देख मात्र न्ही आमकां कुरबाय मेळटा ह्यो 5 संगती आमी सांबाळल्यार निजाकी आमचीं कुटुंबां बरीं जातलीं एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया सगळ्यांक दोळे धांपया लेट्स प्रे आमी मागया आमी आमचेच खातीर मागया आमच्या कुटुंबा खातीर मागया आज आमी खंयसर चुकल्या पळोवया आज हांव कितलें महत्व दितां म्हज्या बेसा प्रकार कुटुंबा प्रकार पयलें स्थान हांवें देवाक दिलां गे मागणें देवाचें उतर आसा गे दुसरें खरो मोग आनी हुस्को एकामेकाचो आसा गे तिसरें बुकसाणें आसा गे सोडून जातना तें देवाक समर्पण कर जेजूच्या नांवान बुकसूचें चवथें म्हजी जबाबदारी हांव करतां गे म्हाका दिल्ली जबाबदारी एक दादलो एक आवय एक बापय वा आमी भुरगीं एकामेकाची जबाबदारी आनी 5वें निमाणें हांव ऑनर हांव एकामेकाक गौरव दितां गे एक गौरवान मानान लेखतां गे हाची कृपा आमचे खातीर मागया कुटुंबा खातीर मागया आज जेजू मरी जुजेची देख आमी घेवया उबी रावया आमी सगळीं उबी रावन
वावरताची उसारणी आमी करया. एका सेवाक सतमंता सर पददार बापतो सर्गा आनी पृथ्वीचो दिसा आनी ना दिसा वचून सर असणार आनी एका समयाक जेजू क्रिस्ताक सतमंता देवाचो एकलो स्पुतो सर कळा दिमाबा तावन सलमला देवा तावन देव उसवाडा तावन उसवाड खऱ्या देवा तावन उसल्लो करो देव तो देवा तावन सलमला ताका रस सोंग ना बापाच्या सैंबासो ताचे वरवीं सर वस्तू केल्यात आमा मनशां बसत आनी आमचे सोडवणे बसत सर्गार तावन तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं हांव कुवार मरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे बसत पोंच पिलकाल ताका कुडसार मारलो ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी ताका आनीक पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जिवन जालो सर्गार सरलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला जिव्यांची आनी मेल्यांची मनसुबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताच्या रासवडकेक शेवट आसचो ना आनी पवित्र आत्म्याक सतमंता ईश्वरानी जीव दाता आरतो बापा आनी पुता तान विसरला बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसरको नमस्कार आनी महिमा फावो प्रावाद्या वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कातोलीक आनी धर्मदूतां वरवीं सापलेले देव सभेक सतमंता पातकांच्या बक्षना खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्यांच्या पुनर्जिवनपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता आमेन. मोगाळ भाव भयणो आमचो देव आमचो मोग करता आमकां कुटुंब वर्तें देणे जावन ताणें दिलां. आमच्या कुटुंबा खातीर विविध गरजां खातीर आमची मागणी आतां आमी भेटोवया. बापा तुज्या पुताची पवित्र सभा सोलोन व्हरतल्या पापा साहेबाक गवळी बापांक येजाकांक आनी धर्मीक भावां भयणींक तुज्या स्पिरितान बळवंत कर. अशें तांणी तुज्या उतराद्वारे खरी शिकोवन आनी आत्मिकान फळादीकपणी सर कुटुंबाक दिवच्यांक तुजो आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. योकरिस्ताच्या मेजा भावांनी एकठांय जाल्ला आम्हा सर्वांनी आमचे जिणेंत तुज्या उतराक पयलो जागो दिवन जियोंक आनी योकरिस्ताचो मोग उतरां करण्यानी दाखोवंक फावो कर म्हूण मागता हांव. बाबा आमचे मागणे आयक. मौनपणे आमचे कसकी गरजो सुमयाक समर्पण करयास हांगासर जमलेल्या हर एकल्या खातीर आमच्या कुटुंबां खातीर आज आमचे कडेन मागणे विचारले सुमेसां खातीर आमी मागया. तो सुदैव आमकां सांगात हाडिल्लो एक कुटुंब जावन कुटुंबां एक वर्तें देणे जावन दिल्लो आमकां जाय अशी कृपा दिवन आमची मागणी आनी सगळें आशिर्वादीत करूं हे मागणे हांव करता त्या सुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. भावाती सर मेळून संगी हाडया गाडी मोगाची बाळका जेजू करिया अर्पी सगळी जिणी आमची भावार्थी सर मेळून संगी हाडया गाडी मोगाची बाळका जेजू करिया अर्पी सगळी जिणी आमची. म्हज्या भावयनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदाद पावपाक मानता तसलें सामून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मैमीक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदावा सरस्वर मानून की. मोगाळ बापा आमी तुका हो फारीकपणाचो यत्न समर्पिता आनी देवाच्या कुवार मायेचे आनी भगिवोन जुजेच्या विनवणेन आमचीं कुटुंबां तुज्या मोगांत आनी शांतींत थीर दवर म्हण कलतेपणी मागता. जेजू क्रिस्ता आमचे सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. आमची काळजा उबारुया. आमेन. सर्वेस्वरातय उभारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया.
होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस पोरा पवित बापा सर पदवेदरा आनी सासनाच्या देवा सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजो अनंत शब्द मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुज्या महिमेचो प्रकाश फांकलो. मनशा रुपार दिसत्या देवाक वळखून आतां ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटोवन वचो आमची काळजां. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर दळबारां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. ओवी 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 दरबाराचो सर्वेस्वर तूं. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय. सर्वेस्वराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय. बापा क्रिस्त पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून आनी पवित्र कर्म मागता जावं ती आमकां आमच्या समेळान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन स्मरांचो संगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची. तेच परी जवान जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्ने कराराचें रगत पातकांचें बक्षलें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत तें वारोवतलें हे म्हज्या उडासाक करात. Bavartaso good purgatoria. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरमता. तुझे पुनर्जीवन भोन आमी परगटा. तुझ्या येण्याक सोम्या जेजू आमी अत्रेता. बाबा जेजूच्या मरणोत्सव पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिवीत सोवणो आनी सर्वांची काल्सका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासाव आनी जेजूची कुडरगत सेवतले आमा समेस्त सांग पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक्या प्रितमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवंत बापा पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची खाकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टकतेन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर
आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागतां अवकार मरिये देवाचे माया संगती भगवान दोता आनी सर्व खाळी तुका मानवल्ल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा सर्ववंदना आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमची कुटुंबां देवाच्या योजना प्रकार पवित्र जावंक मागणे माया मोग बुकसाने तशेंच जबाबदारी आनी एकामेका मान गौरव आसा जावंक सुमयान केल्ले मागणे आमचे खातीर कुटुंबां खातीर आतां आमी बिटोवया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज सामकें येवं तुजी खुशी सगा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दयकुनिया जिवितां सवस्काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे परवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सोराकांतांतली वाटय कित्याक रासवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पण हांगासर जर आसल्या आमच्या सुमेस्तांच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येताय रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूळ कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूळ कर. देवाची शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुमयान जेजू क्रिस्त तुजी कुडणगत आमी संगता हांव तुमचेर जडती आनी केसर जावं तुजे काकुळतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकेनी वखाद दिवं. भाव भयणीनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त मोरी झुजे तांचें कुटुंब पवित्र केलो आमचें कुटुंबां पवित्र करता. देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. समया तुवें म्हजे भितरूनशी म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. ल्हान भावा भयणी थंय मेळ्ळो जेजू मोजो बाळ मरीसो. ल्हान भावा भयणी थंय मेळ्ळो जेजू मोजो बाळ मरीसो. प्रार्थुया. भोव कनवळ्या बापा ह्या सर्गींच्या जेवणा वरवीं तूं आमकां नवी घटाय दिताय. पवित्र कुटुंबाची देख सदां आमच्या दोळ्या मुखार दवरून ह्या जिविताचे त्रास आनी कश्ट संपल्या उपरांत सासनाक तुजो सांगार सोडूंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून यात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.
बाळ जन्मला संतोष हाकला स्वागत सिया राया हरिये काडी चौंदी ताया हरसो जेजू बाळका हरसो जेजू बाळका हरसो हरसो